राज्यांत पावसा सयत अपघातांचो घसघसो सुरू जाला। रेवोड्या वाठारांत एका 28 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याक स्वयं अपघातात मरण आयलें। जाल्यार 26 वर्साचो तरणाटो दांडो बाणावले खेळामळार फुटबॉल खेळटना कोसळ्ळो आनी जेन्ना ताका उपचाराक व्हेलो तेन्ना ताका मरण आयिल्ल्याचें उक्ताडार आयलें। मजगतीं नावेली वेस्टर्न बायपासार गोरवांक लागून जाल्ल्या अपघातांत कारीचें बरेंच लुकसाण जालां। रेवाडा बार्देस वाठारांत मोटरसायकल अपघातांत कुलदीप फडते ह्या 28 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याक मरण आयलें। पुलिसांनी दिल्ले माहिती प्रमाण ही घडणूक स्वयं अपघात आशिल्ली। फुडली चवकशी चालू आसा। दांडो बाणावले खेळामळार जाल्ल्या दुखेस्त घडणुकेंत 26 वर्साचो फुटबॉलर चलो फुटबॉल खेळटना कोसळ्ळो। ताका हॉस्पिटलांत शिफ्ट केलो, पूण आंबावले केपेच्या ह्या तरणाट्याक मरण आयिल्ल्याचें उक्ताडार आयलें। नावेली वेस्टर्न बायपास रस्त्यार भटक्या गोरवांक लागून रातच्या वेळार अचकीत अपघात घडलो। ह्या अपघातांत कार पुरायपणान इबाडल्या। देखून हाका जापसालदार धरप तरी कोणाक आनी लुकसाण भरपाय कोण दितलो असो प्रश्न मुखार आयला। भटक्या गोरवांचो प्रश्न बऱ्याच काळा सावन हुमकळत आसा, पूण प्रश्न मात तडीक लागना। आज एक्सिडेंट जे आसा ते खूब जायत आसात आनी पावस पडटरीक चड एक्सिडेंट जातात। आनीक एक्सिडेंट जावपाची वेगवेगळी कारणां आसात आनीक चड करून जी जातात ही ह्या जनावरां खातीर जाता, गोरवां खातीर जाता। आनी तुमी जाणा आसतले की ही गोरू जी आसात ही रस्त्यार उरतात, ह्या गोरवांक कोण वाली उरना। जेन्ना कितें जाता त्या टायमार हेंचो ओनर येता आनी मागीर पयशे मागतात। आनी असो करून इन्सिडेंट जो आसा वो राती जो नावेली हांगा जे वेस्टर्न बायपास रोड आसा नॅशनल हायवे 66 जालो आनी एक न्यू जी कार आसा एका खंय तरी ही गोरवां येता आसतना कळ्ळी सुद्दां अकस्मात उडी मारली आनी ह्या हायवेचेर ती येयली आनीक हायवेचेर उडी मारतरीक सोमतीच्या गाडयेक मारली आनी गाडी कंप्लीट डॅमेज जावन गेले कडेन आसा। आतां गाडयेक मारले खरें, आतां पयशे कोणा कडेन मागपाचे? गोरवां कडेन मागपाचे काय गोरवां ओनरा कडेन मागपाचे? असले एक्सिडेंट जेन्ना जाता कितें मेजर जाता त्या टायमार हेचो ओनर म्हूण तो येयना। जे वयले गाडया माल जाले हे ओनर येतात। आज ते गेले बाबड्याले गाडयेचे सगळी डॅमेज जावन आख्खी गाडी अर्द काबार जाले कडेन आसा। आतां हेणे कोणा कडेन मागपाचे? हेका आतां आमी म्हणटात न्याय मेळपा जाय। आतां न्याय मेळटलो कसो? गोरवां मारल्यार न्याय कोणें मारपाचो आनीक न्याय दितलो कोण? म्हणटकीर ह्या गोरवांचो रस्त्यार येवपाचो बंदोबस्त जो आसा हो PWD ऑथॉरिटीन करपाक जाय आसता आनी PWD ऑथॉरिटी फक्त काडटा आनी पंचायत ना जाल्यार म्युन्सिपालिटीचेर घालता। नावेली जंक्शन वेस्टर्न बायपासाचेर आसा। आतां म्हजी गाडी अपघात जाला म्हज्या भावा कडल्यान। तो आमगे नावेलीचे फुताडो पेट्रोल पंपाक डिनर करून भायर सरलेलो फ्रेंडा सोडपाक वयतालो। ते सायड काळखांतल्यान पयलीं हांगा लायट नासलेलो आतां मदीं पेटला। कितें म्हणटा ते सायडींतल्यान मोशी पास जाला बैल येयला अकस्मात रोड क्रॉस केला, गाडयेचेर आपटला। आतां ही गाडी म्हजी डॅमेज जाला, टोटल लॉस जाला। हेजो रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो? हेजो जबाबदारी लायकी कोण घेवपाचो आसा? थिंगा दिसान 4 तर एक्सिडेंट हो बायपासाचेर आसताच आसता। हेजो हिशोब कोण दितलो? आमगे आमदार आहाय ते काय करना, कोणें काय करपा वचना। कितें करपाचें? वो रोड आनी मदीं लायट आसा, मदीं लायट वचना। गोरवां येन, बैल येन, मोश येन बसत आसता। लोक हिंग चिकोल उडय सगळो उलयता, कोण चोवपा येना, कोण करपाक वचना। हितू बोवाळ केलो, आतां लायट आहा, लायट पेट्टा, लायट बंद जाता। मुखार रोडाचेर कोण आहा, कितें आहा कांयच चोवपा वचना। आतां म्हजी गाडी काबार जाला, ही गाडी कोण सारको करून दितलो? गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार। उगवे सांगे हांगच्या पुलाची राखणे वणत कोसळ्ळी, जाका लागून व्हड बुराक तयार जाला। जर हे बेगीन दुरुस्त जाले ना जाल्यार पावसात पुराय पूल कोसळोंक शकता। लोक PWD कडेन बेगोबेग दुरुस्तीची मागणी करतात। संबंधित यंत्रणा केन्ना दखल घेतली काय पूल कोसळपाची वाट पळयतले, वेळच सांगतलो।
आमी आसात ते उग्या सांग्यार आसात आनीक उगेचो जो ब्रिजाचे जे रिटर्निंग वॉल आसा जे कडेन फावंडेशन स्टोन घातला हो सद्याक कॉलेप्स जाले कडेन आसा आनीक हो आतां हो म्हाका दिसता कितलोसो तेंप जालो हो असोच आसा आनी हेजेर PWD हरशीं रोखडीच एक्शन घेवपा आसलें पूण ती घेतल्या कारणान आज त्या पूल सुद्दां मोडपाक शकता असली परिस्थिती सद्या थंय जाले कडेन आसा. हांगा सद्याक PWD बेगीच्या बेगीन हो जो कॉलेप्स जाले कडेन पार्ट आसा हो बेगीच्या बेगीन पुरोवन कंप्लीट करचो म्हणून लोकांनी मागले कडेन आसा. ना जाल्यार हो फाल्यां कितें जावपाक शकता. स्थानीक लोक सांगतात की कितलीशीं वर्सां जालीं ह्या ब्रिजाक केल्यात पूण हांगा हेजे मेंटेनन्स ना जाले आनी त्याच बरोबर ह्या पुला वयल्यान कितल्योश्यो गाडी ये जा करतात पूण हांगा जे सेफ्टी कितें जाय पडटा हें कांयच ना आनीक हेजे खातीर आज तेणी सगळ्यांक सांगले कडेन आसा की बेगीच्या बेगीन PWD ऑथॉरिटीन येवन हे बेगीन पळोवचें आनी ह्या पुलाचें काम जें आसा हें बेगीच्या बेगीन कंप्लीट करचें. ना जाल्यार आतां पावस कॉमेस आनीक जावपा आसा आनी ह्या पावसाचें उदक जर गेलें जाल्यार कंप्लीट हो मोडोन वतलो म्हणटरीक लोकांक मागीर त्रास जातले. हेजे पयलीं कितें अनवॉन्टेड इन्सिडेंट जावचे पयलीं PWD येवन बेगीच्या बेगीन हे कंप्लीट करचें हेजें काम जें आसा जें पुरोवपाचें आनी लोकांक रिलीफ दिवचें म्हण तेणी मागले कडेन आसा. आयज आमी हिंगा उग्या पुलाचेर उबे आहाय आनीक 2 दीस जाले हो फावंडेशन स्टोन जो केल्लो पुला सायडीक तो फावंडेशन स्टोन सयत भितर गेला आनी तो भरपूर रिस्क आहा तेका ते भितरल्यान आनी इल्लो कोसळो जाता मुखार जायतो पावसूय पडपा आहा सो पावसाचे तर आनी कोसळो वचपाक शकता. सो सेकंडली म्हणल्यार आतां अशे ट्रक येताय वयताय सो सेफ्टी चोवपाक गेले जाल्यार डेंजर आहा हिंगा आतां. सो लोडा ट्रक येताय जावं लोक येता वयता पुलूय कोसळपाक शकता आनी कोण पडोवंकूय शकता. सो मुगे एक डिपार्टमेंटा कडेन एक सांगपाक सोदता की तेमी येवन इन्स्पेक्शन करप आनी सगळीं कामां आमीच सांगोन हें इन्स्पेक्शनाक येवप हें सारकें न्हू. सो ऑफिसान लोक बसताय तांकां पब्लीक पेमेंट करता सो म्हणटकीर तेमी इन्स्पेक्शन करप आसता. हें पावसा हुंय कळला कितें जालां ब्रीज आसता थिंगा जायते आसता ते मातशें तेमी सडन ते ऑथरायज कोण आसाय तेमी येवपाचें आनी तें मातशें पळोवपाचें पूण हें जाता तितले बेगीन आमकां केलो जाय कित्याक कोणूय त्रासा पडलो आमकां नाका. सो अशें जाल्यार आमी सांग्यार चोयताय की डेव्हलपमेंटा वतान आमी मातशें खूब हाटी आहाय बोगोर सगळें सांगपा पडटा हें करपाचें तें करपाचें. मातशें हेचेर गोवोरमेंटान लक्ष घालची आनी जें कितें करपा जाय तें काम जें नेसेसरी कितें गरजेचें आहा तें पयलीं करून काडपाचें. आतां हें केल्लें 2003 तेच्या पयलीं हो ब्रीज हिंगाच मोडोन पडलो तो कोणाक तेन्ना त्रास जावं नये. सकाळ हातोडे तो ब्रीज मोडोन पडलो आनी तेचे उपरांत मागीर जायत वर्सांनी पाणू आसलो तेन्ना आमगे पाणू वचून नायक MLA आसलो तेन्ना हो ब्रीज बोवाळ मारून तेणें तो केल्लो आर्मी ब्रीज केल्लो पयलीं मागीर तेच्या फाटल्यान वचून हो ब्रीज केल्लो. आतां हो केल्लो अरावंड 23-22 वर्सां जालीं. सो मागता बेगीनूच हे डिपार्टमेंटान हेचेर लक्ष घालची आनी हें कोणाकूय कितें प्रॉब्लम जायना. सो हो फातोर तुमकां दिश्टी पडटा हो फोन वाडत वयता आनी हो फोन हो वाडत वयता. आतां आनी वाडटलो कित्याक तितलो पावस अजून पडपाक चालू जालो ना. सो चोय आनी हिंगा लायटीचेंय बीन आहा सो चलोन वचपाचेंय बीन मातशें हेचेर गोवोरमेंटान मातशें चोयचें. सो उदक आतां भरोन येता हे सायडीच्यान भरोन उदक अशें येतलें सो ब्रिजा सारकी तेंकता उदक म्हणटरीन येवन ते कन्सर्न डिपार्टमेंटान येवन मातशें तेचेर लक्ष घालचें आनी चोयचें. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर. बेकायदेशीर वेवसायाचेर व्हड कारवाय करतना आपल्या अधिकार क्षेत्रांत कळंगूट पुलीस आनी हणजुणा पुलिसांनी वेगवेगळ्या सुवातेर चलपी बनावट कॉल सेंटरांक धाड घाली. वट्ट 34 जाणांक अटक केल्यात. धाड घालतना पुलिसांनी मोबायल फोन, लॅपटॉप, चार्जर आनी हेर इलेक्ट्रॉनिक उपकरणां जप्त केली.
सगळ्या दुबावितांक म्हापसा हांगच्या JMFC न्यायालयांत हाडले आनी फुडल्या चवकशी खातीर दोनूय गटांक 6 दीस पुलीस ताब्यांत घेवपाची परवानगी दिली. 6 days police custody. 6 days police custody म्हणले 19 of them. No? So this one. Yes, sir. मजगती मे 2026 ते जून 2026 ह्या काळात चोरून व्हेल्ल्या वा बेपत्ता जाल्ल्या माहिती मेळिल्ल्या 11 उच्च दर्जाच्या मोबायल फोनांचो यशस्वीपणान सोद घेवन दिवचल पोलीस स्टेशनान तोखणायेचें काम केलां. सेंट्रल इक्विपमेंट आयडेंटिटी रजिस्टर पोर्टला वरवीं मोबायल फोन पुलिसांनी सोदून काडले. मेळिल्ल्या मोबायल फोनांचे वट्ट मोल सुमार 2,66,000 जावन आसा. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, महेश गोवेकर, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर. राज्यात पावसाचो कहर दिसपाक लागला. कोरगाव पाळेवाडो ते कमलेश्वरी देऊळ रस्त्यार दोनूय वटांनी उदक तुंबला. देखून येरादारी करप्यांक बऱ्योच सरकशी करच्यो पडटात. तशेंच लोकांक बरीच कळ सोंसची पडटा. संबंधीत विभागान बेगोबेग दखल घेवपाची मागणी नीट धरता. हांगासर मागीर पाळेवाड्यार पावल्या वयर खडपा कडेन म्हणटा पळय थंयसर गाड्या कडेन म्हणटा पळय थंय पाळेवाड्यार. सो आतां हांवें 2-3 जाणांक पळयलें जाल्यार एक बायल बाबडी चलोन वयताली आनी फुडल्यान टॅक्सी येयली म्हणटकूच त्या बाबड्या टॅक्सीकाराकूय खबर ना. ते उरी धावाळीत करून येयली ती बायल भिजली मग वचून ती पाड पडो हेचेर म्हणून आली काय आनी आतां ती बायल भिजली ते गाडयेच्या बरोबर तेका रेनकोट ना बाबडे कडेन कांय ना ती मोटरबायकार वयताली त्याच्या घोवा वांगडा थंयसर ती भिजली आनी फुडें तो सुकाळवाडे मेरेन तो हो आमच्या थड्या कडेन वयर पाळ्यान सबंद रस्तो पूल जाल्लो आहा. एक तर हेची टेहळणी करपाची पंचायतीन येवन जाता तितकी बेगीन आनी कितें तरी तेचेर एक उपाय काडपाचो. हे पाणी लोकांचेर पडचें न्हू. सबंद रस्त्यार कोरगांवच्यान म्हाका दिसता आयल्यान ते सुकळेवाडे ते सांकवाळ मेरेन सांकवाळ कडेन जाल्यार खूब थंयसर सुकळेवाड्यार आनी ते हेसर हांगासर हे परतोन ते जाता तितले बेगीन पंचायतीन आनी PWDन एक्शन कितें ती घेवची
आनी ह्या लोकांक मातसो दिलासो दिवपाचो. आतां आमी पाळोवाड्यान पावल्या तेजी रस्त्याची टेळणी केल्या तेन्ना अशें दिसून येयलें की बायलांचेर अक्षरशः हे स्विमींग पूल जाल्ल्या कारणान उदकाक चान्सूच ना दोशी वाटेन वचपाक. मदीं उदीक खेळटा, मदीं स्विमींग पूल जाल्यार पाळोवाडे टू कमळेश्वर देवस्थान कोरगांवाच्या सुकाळ्याच्या पोतान सामको मेन रोडार बायलां बाबडी भिजतात जावं भुरगीं भिजतात. गाडी झाप करून येता, गाडयेकारांकूय कळना बाबा ते उदीक दिसलें आसता स्लो करपाची. हेचेर कितें तरी तोडगो काडपाचो पंचायतीन जाता तितलो बेगीन किंवा आमच्या PWDन आनी लोकांक मातसो दिलासो दिवपाचो. दुसरे पंगुशी जाल्यार दोशी वाटेन घरा मदीं रस्तो पडलो त्या वाटेंतलोय घरकार म्हणटा तो सोडूंक पळयना उदीक, ह्या वाटेंतलोय घरांतलो उदीक सोडूंक पळयना. मागीर फुडें जातलें कशें? ते उदीक रस्त्याचेर येयल्या उपरांत ताका कितें तरी ऑप्शन कितें तरी तुमी दिया, पंचायतीन दिया किंवा PWDनसून तुमी पंचायत टू PWD कितें तरी करा. आनी जर आयकना कोणूच जर आयकना ह्या वाटेंतल्या घरांत कोण तो आयकना त्या वाटेंतलो आयकना डायरेक्ट तुमी फायन घाला, मागीर तांकां कळटलें. राज्यात एके वटेन पावसाचो नेट पळोवपाक मेळटा जाल्यार दुसरे वटेन सरकाराची पोकी कामां उक्ताडार येवपाक लागल्यात. जायते कडेन उदक तुंबला, झाडां कोसळ्ळ्यात. आपतकालीन वेवस्थेचेर साबार प्रस्न उप्रासपाक लागल्यात. आतांच पावसान सुरवात केल्या, फुडें कितें घडटलें सांगूं येना. देखून गोंयकारांमदीं भिरांत पातळ्ळा. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.